मगच्या भाव भयणीनो तुमकां एकल्यान येवन विचारलें तुमी आमकार साहेबीन एक अर्जान करतात आनी त्या अर्जान करच्या सोमागे बायबलान बरयलां गे आमकार साहेबीन तुमी अर्जान करतात गे तशें म्हण विचारलां आनी ताणीक वगेत रावली आमी तुमी कालीं केलें गे म्हण विचारलें वगेत रावल्या म्हणाली तुम्ही आमकां साहेबीन अर्जान करतात आनी तुमी मुर्ती पुजा करतात म्हूण आनी एकलीन ती सदां आनी एक कुटामा तुमी मुर्ती पुजा करतात तुमकां आमकां साहेबीची माजा जेजूची माजा तुमी मुर्ती पुजा करतात मुर्ती पुजा करून जो म्हूण सांगलां तुमी मुर्ती पुजा करतात म्हणून करतात तुमी देखून तुमी सोमानी ते पुरो खाण उडयचे तुमी म्हणून ही ओगेत रावल्यांत आनी सदां रेतिरेक येतात आनी इल्ल्या तेंपा पयलें म्हजे कडेन थंय रेतिरेक येता हांगा रेतिरेक येता वो थंय रेतिरेक येवच्या पयलीं हांगा येवन आमच्या मागण्या एक मागणें करूंक मागीर कार काडून ताणें रेतिरेकेचें इतल्या रेतिरेक वचून आमकार साहेबीनेच्या विशयान तुमी खाण उडयच्यो तुमी तें म्हणटाना ओगेत रावल्यांत तांच्या घरा येवन मागीर मुर्ती पुजा करता जेजूच्यो पाळणेलां काडीचे जेजूच्यो जिमास काडीचे म्हणटाना कुरीस काडीचे म्हणटाना ओगेत रावल्यांत तितले ओगेत रावन परतून म्हणजे बेसांव करूंक येयलो पयसो एकलो कोण घेता रेतिरेक येता म्हणून रेतीर उखयता व्हडलो रेतीर दिता कळ्ळें जाता थंय गेल्यार एकल्याचें बोट गुण जालें आनी एकल्याचें पोट गुण जालें पोटाचें जालें पोट गुण जालें एकल्याचें बोट अशें बेंड जायनासलें आतां बोट गुण जालें बेंड जाता खंय आनी एकल्यान कोणें बेंड केल्लें गे बेंड केल्लें बेंड म्हळ्यार तें गोडशें घालें मेळटा आकृता मरे बेंड केलें पोट तुंड जालें म्हूण आनी एकल्याची पाट बेंड करूंक जायना पुरा बेंडत पाट बेंड करूंक जायना अशें बेंड करतना पाटीक दूख येता एकल्याचें बोट आनी एकल्याचें पोट आनी एकल्याचें पाट आनी जावयांचें तोठार हें ना फोपळान धरतात खंय हें गे आमचें समर्थ म्हळ्यार यंत गे बोट गे आमचें समर्थ म्हळ्यार पोट गे कोणें येवन विचारतना मरयेची माज काडीचे आनी तुमी मरये कर्जान करता म्हणटाना दोन शब्द उलोवंक वचनासतना ती रेतीर गे जेजून हें पोटा विशयान सांगलें गे आनी बोटा विशयान सांगलें गे पाटी विशयान यंत गे आमचें कोणी एकलो बोट पोट पाट म्हण लागून दवल्या बोट पाट आनी पुरा ताका हे समर्थीचे थोडी शिकोवन आमी काळजान दवरून तांकां उलयनातल्यार समान जाता कितें आमच्या भावार्थाच्यो तो भावार्थ आमचो मरयेक आमी कितें करता मान करता भावार्थ तो त्या मरये विशयान तितलें आमी सांगलां सेरमावानी पुरा कोणाक नाकात आतां फाल्यां सकाळीं वचून हांव मैदानार रावन आळे बोट म्हणटाना दोन आयलो लोक इशीन पळोवन हांगा इशीन पळोवन पोट म्हणल्यार परत दोन आयलो लोक पाट दोन आयलो तोट दोन आयलो पयशे जायचे तोठान गूण जायचे बोट पोट गूण जायचे गूण जाता म्हणल्यार पडाचे कोणी रेत्रेक आयलो आनी ती फोन कर सांगता खंय हांगा मस्त पडटा तूं ये म्हणून हांव पडच्या कडेन येना हांव घट्ट रावच्या कडेन बावडतान घट्ट रावच्या कडेन मात येता पडच्या कडेन येना म्हणून म्हणाली खंय ती हांगा मस्त पडटा तो आई लक्षान पडटात म्हणून ती पडची कोण बावडटा नातली मात्र बावडटा नातली खंय पाद्राब आमी कोणी मागताना पडले पळयला तितून मदरसेचा कोणी इतले मागताना पडल्या मदरसेचा तिणें पडल्यांक उठयलां पडल्यांक उठयच्या कडेन तुमी वचाचे पडुल्ल्यान तुमी पडनात बेड्डार तुमकां उठोवच्या कडेन मागण्यान ताका गूण करता म्हणटात तर आसपत्रेंत इतलो लोका वळवळटा ते वचून कित्याक गूण करना हांवें सांगचें एक वचून वखात नाका म्हणून थंय वचून हांवें सांगचें तूं वखात नासतना गूण करता मागण्याक या मागण्या वय तूं ती आस्पत्रे वचून एकल्याक गूण कर मागीर हांव येवन तुज्या पांया कडेन बसता म्हळें हांवें एकलो ब्रदर कोण एकलो येवन वखात नाका म्हूण मागीर आमच्या सेवरी आडांक बसल्या पळय सेवरी बाई ती एका कडेन मागण्याक येताली आनी ती एकल्याक हाडून ती मागण्याक येताली थंय म्हळ्यार खंय डाक्टराचें वखात नाका आनी कावन्सिलींग आनी प्रखाय नाका थेंब प्रखाय नाका तूं आमच्या मागण्याक ये म्हणून ही संतोशान मागण्याक गेली मागण्याक गेल्या क्षण तो 3 दीस जाल्ल्या क्षणा हांचे कडेन इल्ले पयशे आहात म्हूण कळ्ळें देखून ताणें म्हळें खंय आनी 30,000चे कालें तें 30,000चे एका बटलेंत गुळयो त्या कालें म्हणचें सांग पळय त्या कालें म्हणचें हां ताका शब्द आसा म्हाका जाय म्हणटाना म्हाका येना तो उडास येना
सप्लिमेंट्स सप्लिमेंट म्हणजे सप्लिमेंट म्हळ्यार ल्हान ल्हान गुळयो त्या गुळया भितर काय आसा गे सरस्वत देवजान आयकलो तुमकां पेंखाट दुखा जाल्यार फाट दुखा जाल्यार तकली दुखा जाल्यार आमचे कडेन सप्लिमेंट आहा म्हणून येदेशे 3 कोंड्यांनी इल्ल्योश्यो गुळयो आनी त्या गुळयांत काल्यां भितर आसून फाल्यां सकाळीं कितल्या जाणांक किडन्यांचे प्रॉब्लेम आनी सुरू जाला मागीर हाचें उदक खंय हाचें उदक वो उदक दिवंक इल्लो मनीस वो उदक खंय येता 2 बटली उदक आनी त्या उदकान थेंब पियेचें खंय उदक आमचें उदक पिवूं नजो खंय ताचें उदक दिवचो वो हाका दाग दिनाका गे आनी हेचे सप्लिमेंट मागणें नाका दाक्तेर नाका आस्पत्री ना कांय नाका म्हणजे मागणें हांवें म्हणटा मागणें 3 दीस करन गेंत मागणें म्हळ्यार कांय दुसरें कांय ना पयल्यान सुरू करता बोटाचे पयलो दीस दुसरो दीस पोट तिसरो दीस पाट चवथो दीस थॉट म्हळ्यार इनकम विजा आंगडी वेपार बिजनस पयशे आनी तें पुरा आनी तांदूक जालें मागीर 5व्या दिसा सप्लिमेंट म्हणून सप्लिमेंट ताचें बिजनस मागण्याच्या मनशांनी बिजनस करियेत की कितल्या जाणांक ते पळय बिजनस करून हेचें पयशान घाला म्हणचें आनी जाग्या कडेन बेंगलोर आमी रेतीरे गेल्ले हांव लोक येवन रडटा म्हळ्यार हाय फाय लोक 3 जाणांक वायट फील्ड ताणें व्हडली आस्त कणयता म्हणून लोकांचे पयशे करोडांनी थंय सेन्साक कांय 50,000 हात कोण वायट फिल्डाक थंय व्हडलो जागो कणयता म्हणून पयशे आनी करना तो पणान दे पात्राड सगळ्यांनी पयशे दिलो म्हळ्यार त्या नमणे सरमाव सांगतालो आनी ताणें सांगचें आयल्या तक्षण बोट ताचें मागीर पोट गूण करता बोट गूण करता पाट मागीर तोट लोक काय करता हें पात्राबाच्यांनी कोणा जाय जिनी बदलोवचें सोरो सोडचें कोणा जाय कन्वर्शन कोणा जाय मागण्या कोणा जाय आमी सांगचें मागण्या विशयांत जेजू लागीं येया तुमी बळादीक जातात कसले कश्ट आयल्या तुमकां ओवरकम करूंक जातात हें कोण नाका आतां हें आयलो वळो काल्याचो वळो बोट पोट पाट थॉट इनकम असो वळो आयलो आतां बांजेल खाण्याचें बोट थॉट तें म्हणाचें पाट म्हणाचें उरलें खायलें म्हळ्यार कोण लोक येना लोक जाय जाल्यार जपान सांगाचें बेश्टें तांचीच मनशां उबे रावन हें जर गूण जालें तें गूण जालें हें जेजू आराधना हांगा बसून जेजू गे येता आलतारीर हांगा येवचें इसल्यान पुरो येवन सुरू केली टेस्ट मणी म्हळ्यार पयशे मेळ्ळे टेस्ट मणी म्हळ्यार टेस्ट म्हळ्यार म्हणटा बेस्ट मणी म्हूण बेस्ट जेजू बेस्ट न्हय पळय तांची टेस्ट मणी म्हळ्यार टेस्ट म्हणटा ते आयकना बे आयकता बेस्ट मणी म्हणून हांगा यो मोंडोट पयशे यो होम पयशे तशें आतां पळय गे जेजू हांगा एक भुरगो आयिल्लो म्हाकाच्यान हांगा एक भुरगो आयिल्लो आनी भुरगो आवय बापायन आयले थंय सावन दुबाय सावन फोन केले म्हाका म्हज्या भुरग्यांक हाडटा कालें जालां आमकां गुर्तू ना ह्या भुरग्यांक शिकानात आनी उलटें उलयतात म्हणून आनी पुरा हांगा हाडलें आयल्लो सावन चोरको आयलो बसलो गुड मॉर्निंग फादर म्हणून बसलो पळय जॉय फॉरेन सोन अर्धे इंग्लीश भितर अर्धे इंग्लीश भायर गिळण साबण आनी म्हणालो बसून चोरको 7वेंता चेडूं 9वेंता हे कोर्स पाटी वो बसल्या तक्षण फादर हाय गोट क्वेश्चन फॉर यू म्हणालो क्वेश्चन म्हाका क्वेश्चन विचारल्यार ती भुरगीं हुशार कितें म्हळ्यार म्हज्या भाव इस्कॉलांत जावन येताना बाबान म्हणचें जालें काय जालें आज इस्कॉलांत काय जालें हांव टिचरीन म्हाका क्वेश्चन विचारलें जायत म्हणून मागीर आतां म्हजी जाप आनी कांय काल विचारलें कांय ना टिचरीन तुका विचारलें गे दुसरे ऑपॉर्च्युनिटी काल इस्कॉलांत बाबान आनी एपटी गजाल विचारलें काल इस्कॉलांत म्हूण टिचरीन म्हाका विचारलें म्हणून जाय जाप दिता काल म्हणलें म्हूण कांय ना बाब गेलो थंय तो एक दीस हांवें म्हळें हांव इस्कॉलांत काल जालें रे बाबा काल म्हणून हांवें म्हळें बाबा हांवें टिचरीक हांवें क्वेश्चन केलें काल परतून सांग तुवें टिचरीक क्वेश्चन केलें ये म्हज्या राजा म्हणालो निज शिकचें म्हळ्यार बुदोवन गाय म्हळ्यार भुरग्यांनी टिचरीक सवाल विचारचे ती भुरगीं ब्रिलियंट ती विचारतात काल गोत्ता आसूं टिचरी सवाल करची शिकची आशा उर्बा येवची हांगात हांव थंय सवाल वचाचे तिणें जाप दिचे भुरग्यांनी सवाल केलो ताज दीस बाबान म्हाका बरें नाजालें बाबान फुटलून धरलें पयलें म्हाका चिंतलें हांवें पयलें म्हणटा बाब सोडटलो येतालो टिचरीन म्हाका विचारलें ना मागीर हांवें सर फुटलून धरलें फाल्यां फुटलून धरचें परतून विचारून सुरू केलें सवाल मार्क 10ರಿಂದ 20 20ರಿಂದ 30 30ರಿಂದ 80 90 आयलें म्हाका भुरग्यांनी व्हडांक ती टिचरीक सवाल विचारचे
हांगा आयलो आनी म्हणालो फादर तुका एक सवाल आहा म्हणालो. सवाल म्हाका विचारलें भारी हुशार भुरगीं म्हणून. बसलो आनी विचारलो मेल्ल्या उपरांत आत्मा आफ्टर द डेथ वेर इज द सोल, वेर डज द सोल गोज. मेल्ल्या उपरांत आत्मा खंय येता म्हणालो. हां हें इल्लेशें चड जालें 7व्याचें. खंय एक ताणें कोणें सांगलें आयकलां काल आयकलां वो म्हाका बुशिकोंक काण वळोवन बस ती म्हज्या उलोवंक येनाका म्हाका पासान घालूंक विचारता म्हणून. हांवें विचारलें तूं मागणें म्हणटा. आवय म्हणाली मागण्याच्या वेळार जमता फादर अशें मागणें म्हणना म्हूण. मागीर तूं बायबल वाचता. ना पयलें मागणें म्हणू मागीर बायबल म्हणू मागीर आत्मा मेल्ल्या उपरांत खंय येता म्हणून तूं म्हाका सांग. मागीर ताच्या विशयान कालें घाल्यार तुका सांगता. तुज्या होमवर्कान कळटाय तूं लाद्रू म्हणून ताका देगणो घालून बस ती म्हूण सांगलें आनी ताका बरें टायम टेबल दिलें बरें शिकायचें केलें. दुसरो एकट्यालो चेडो कसो बसलो गो ते हांगा 2 वर्सांनी आयला म्हाका पळोवंक. कसो बसलो गो ते आतां मार्क आनी बरें आसात. भुरगीं आमकां चिल्लारनांत कालें करता म्हणून. आयच्या वांजेलांत जेजू ध्यान करता सवालाक जेजू संवसाराक येयलो केल्याक आमकां सस्ताचें जिवीत दिवंक. म्हाका मेळचें जाल्यार बेस्ट गिफ्ट म्हळ्यार सस्ताचें जिवीत. मरण ना मागीर सस्ताचें जिवीत. जेजू सर्गा जावन आयिल्लो म्हाका सस्ताचें जिवीत दिवंक. तें जिवीत जाय म्हाका. हांवें आशेवचें ताका खातीर हें इतलें BSc त्या कालार शिकोवनी MSc क्लिनिकल सायकोलॉजी शिकोवनी आशें आळे हें प्रभाव घालना आमी हें करता लोप घालना अशें उसवो उपास मागणी हें करचें काल्याक एकच गिफ्टा खातीर हायेस्ट गिफ्ट तें मोतयांच्या वयर गिफ्ट केलें गिफ्ट तें इटर्नल लायफ सस्नाचें जिवीत. ताका आमी पूर आशेवचें. तो आमचो बरोसो वो आमचो भावार्थ. ह्या खातीर आमी जिवोवचें. ह्या खातीर वांजेल सांगता आका देखून जेजू कडेन तेंचो सवाल तो विचारता. शास्त्री म्हळ्यार सगळी जाणा आसुल्लो शास्त्र गोत्ता आसुल्लो शास्त्री धर्मीक शास्त्र गोत्ता आसुल्लो शास्त्री विचारता सस्ताचें जिवीत जोडचें जाल्यार हांवें कितें करचें. म्हाका सस्ताचें जिवीत जाय कितें करचें गे म्हूण. जेजू करता वो म्हाका पासांत घालूंक शिरकोवंक आनी म्हाका कुर्सार मारूंक वच करता. ताचे कडेन 2 संगती नासल्यो. एक ताच्या जागी प्रामाणीकपण ऑनेस्टी म्हळ्यार प्रामाणीक म्हाका गुत्त आसाचें आनी ती वाट धरून हांवें सस्ताचें जिवीत जोडचें म्हणून ताचे कडेन नासलें. दुसरें ओपननेस म्हळ्यार जेजून सांगलें मतीन दवर न्हू जिणी बदलूंचें तें नाका जालें ताका. ओपननेस म्हळ्यार भुरगीं थोड्या वटेन क्लासीन विचारतात म्हजो टायम वेस्ट करूंक लेखा शिकयतना. हांव प्रिंसिपल आसलो बेंगलोर व्हडलें इस्काल आनी वयर हाडचें म्हणून इस्कालाचें तेका स्टँडर्ड उणें जालें वयर हाडलें. मागीर रश पळयचें इस्कालाक एडमिशनाक. तशें हांव लेखा आनी सायन्स शिकयतालो. हांव BSc केलें B.Ed केलें. देखून भुरगीं थोडी वेळपाड करचें म्हणून थोडी पोखरी भुरगीं आहात नाका जाल्लें विचारचें. देखून तांणी विचारल्या तक्षण हांव जाप दिनातलो तांकां एक सवाल घालतालो. जाप दिनातल्यार तुमी तयारी करून म्हणटालो तांणी दिमी घालचें हांगा. 3 दिसांनी म्हज्या क्लासींत ही सवालां फुट्स मागीर गोमटी सकयल घालून शिकोवन 3 भुरगीं कांय पोखरी जालीं पळय बियान हांगा दिमी घालचें तांणी. दिमी घालून तो सगळो पाठ दिम्यार पडोवन तांणी बरयचें. हांवें विचारल्या सवाल दिनातल्यार तांणी जाप दिचें तांणी. कालय विचारूंक गेल्यार पेरिमिटराचें फॉर्मुला सांग म्हणजे येताय तांकां तें शिकल्यार आनी येता म्हणून. ताचेर वचूं हांगा बसूं आतां पुरो आयको क्लास जाल्या उपरांत 25 पटीन तें फॉर्मुला बरोवन हाड जाय गी म्हाका विचारूंक सवाल. बरी हुशार जालीं भुरगीं. कांय ना पिन ड्रॉप सायलंट थंय केलें मातशें मोत थंय बसत जाल्यार सायलंट दिसता जायचें तशें कळ्ळें गे भुरग्यांक. थंय कर फाटाक कर ना भुरग्यांक वयर हाडलें आनी टिचरांक शिकयलें अशेंत करीत तुमी जाप दिवन वचो. थोडीं भुरगीं आहात समजोवच्या खातीर शिकच्या खातीर आनी हांव चड मार्क काडच्या खातीर तांकां आमी जुसोवन जाप दिता तशें. देखून आज एकलो शास्त्री जेजू शिरकोवन घालूं दिसता सस्ताचें जिवीत मेळ्ळें जाल्यार हांवें कितें करचें म्हणून जेजू खोली जाप दिता. आतां पळया एक दीस 25 to 26 25 and 26 एक दीस शास्त्रा भितरलो एकलो उठोन जेजूची परीक्षा करच्या इराद्यान म्हणालो मेस्त्री सस्नी जिवीत जोडूंक हांवें कितें करीचें. जेजून ताका सवाल केलें नियम शास्त्रांत कितें बरोवन आसा. जेजून ताका सवाल केलें ताकाच हां तूं तें कशें समजताय. हां तूं जेजून ताका सवाल केलें मागीर तो काय म्हणालो. ताणें जाप दिवन म्हळें सगळ्या तुज्या काळजान सगळ्या तुज्या आत्म्यान सगळ्या तुज्या सक्तेन आनी सगळ्या तुज्या मनान सरेस्परा तुज्या देवाचो तूं मोग कर आनी तुजो करताय तसो तुज्या पेल्याचो मोग कर. हां हें तुका कोत्ता न्ही देवाचो मोग कर पेल्याचो मोग कर म्हणजे जेजून सांगलें.
जेजून सांगलें. देखून प्रामाणीकपण जाय जें उक्तें मोण जाय जें आमकां येवंक. देखून आमी काय करता थंय रेत्रेक येता हांगा रेत्रेक येता थंय येता आमकां आमच्या समर्थीचें कांय गुतून आमकां सवालां केळसान आमी कांगाल जाता. आमी जेजू तावन एकली सावन शिकायचे आज आमी तांचे तांत गुंडायचे तांकां सुगुंडायचे मोरयेक आमी आराधना करता गे आनी आमच्या समर्थींत आमी बोंबे मुता करता गे मुर्ती पुजा करता गे तांचे कडेन तांकां सवालां घाल करची येतली तितली समजोनी आमकां रेतीर येता आनी मेळाचे तली मेळाचे जाल्यार हांवें बोट पोट तोट आनी पाट हे इल्लेशें पयस दवरचें. जेजू सो मोग म्हज्या काळजान घालून समर्थीची बावडताची थोडी सतां हांवें शिकायचें. तसलें भाग आमकां सगळ्यांक दिवन दी म्हूण ह्या दिसा आमी मागया आमची बावडताची इल्ली समजोणी चड करून आमचें जेजू तांव लिसांव शिकया हेरांक आमच्या धर्माचे विरोध येतना फेथ एंड मॉरॅलिटीच्या विशयान क्वेश्चन विचारतना आमी तांकां अशें सांगया की तांचे थावन झाप येवच्या बरी करून तांचो बावडटी गट आमचो बावडटी गट जावंक आमकां कृपा दिवन दी. आमेन.